जॉब स्कॅम जो तूं म्हणजे गायब जाल्लो तेन्ना खूब स्कॅम जाले, तेतूंतलो व्हडलो म्हणजे तो जॉब स्कॅम. तूं आतां म्हणटालो की जॉब स्कॅम ह्याच वर्सांनी चलना, फाटली कितलीशींच वर्सां चलता. म्हणजे एक प्रकारे तूं बीजेपीक हांगा सेव करता, तेंचेर जो दोशारोप आसा तेका तूं खंय तरी भायर येता. हांव तो सेव करीना. हांव तुका तें सांगता की जॉब स्कॅम ना जावपाक लागून आमचो एमएलए जेन्ना पयलेच फावटी पयल्याच असेंब्ली सेशनाक भितर पावलो तेन्ना पयलोच विशय काडलो तो जॉब स्कॅमाचो, पयलोच विशय काडलो तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो. रुलींग बीजेपीच आसली आनी बीजेपीच आसा. हो दुसऱ्या एमएलएनी काडूंक ना. तुम्ही फुटेज पळोवंक शकता, तुम्ही तुमचे प्रेस रिपोर्ट पळोवपाक शकता. फर्स्ट विषय स्टाफ सिलेक्शनाचो जर काडलो जाल्यार यंगस्ट एमएलएन, आरजीपीच्या एमएलएन. आमकां गरज नासली, आमच्या विजन डॉक्युमेंटार बरयल्लें आसा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जातले आमी करतले म्हणून, जर सरकारान येयले म्हणून. आनी तेच आमी सरकारान ह्या सरकारा कडल्यान घडोवन हाडपाचें म्हणून आमी थारायलें आनी आमी तें केलें. आनी आतां सध्या ते चालीक लागलेले. आतां ते कशें जातले तेजे रूल्स अँड रेग्युलेशन हे सगळे पळोवपाक जाय. ते सगळे येयल्या उपरांत आमी डिसायड करतले की हेचेर आनी कसो आवाज काडपाचो तो. प्रत्येक बारीक बारीक हेचेर आवाज काडप एक गजाल आनी असेंब्लीन वचोन थंय कायदो मांडप आनी ते कायदो करून ओवरऑल चेंज हाडप ही इम्पॉर्टंट गजाल आनी ती आमी 100% आमच्या सायडीच्यान केल्ली आहा.